बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकाचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 11 तारीख, सध्याकाळचो 5वो हप्तो आणि आम्ही लूट्सची भाग्यवंत अंकवार मोरी हिचे स्मरण आचरण करता. आयच्या स्मरणेक लक्ती जाल्ली प्रत्येक वाचपां आसात तरी हांव दिसपडत्या वाचपांचेर नियाळ करूंक आशेता. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. शेबाची राणी सलमावरायाक भेटोवंक येवचें आनी आमी आचरण करचें स्मरण लूट्सची मोरी हाचे विशयंत आपुरबायेचो नियाळ आसा. इंग्लिशांत तो तुमी आयकुंचो. आनी आतां आमी वांजेल आयकुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 7 वळी 14 ते 20 पर्यंत. परत्यान एक पोटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगा लागलो, आयका तुमी सुमेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाच्या भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. जम्याक सोडून तो घरा गेल्या उपरांत ताचे शीस येवन ते ओपारीचो अर्थ विचारी लागले. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी हेरांपरी समजूनी नातलेले कितें? भायर तावन मनशाच्या भितर वेता तें सगळें ताका केदींच मेळोवंक शकना. हें तुमकां समजना काय? कित्याक जें कितें भितर वेता तें ताच्या काळजांत प्रवेश जायना, बगाड पोटाक वेता आनी उपरांत भायर सरता. अशें सर्व खाणां शुद्ध म्हणून ताणें पासारलें. आनी म्हूण धरून तो म्हणालो, पूण मनशाच्या भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, सोरी, खुणू, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बासकाळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर्व वायटां मनशाच्या भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू आमकां वर्त्या क्लॅरिटीन तशेंच धैर्यान उलयता. तो आज मुकड्या विशयंत उलयते ना, आमच्या भायल्या देखी विशयंत उलयते ना, बदलाक तो आमच्या काळजा विशयंत उलयते आसा. तो म्हणटा, जें कितें भायर तावन मनशाच्या कुडी भितर वेता तें मनशाक मेळयना, बदलाक जें कितें मनशाच्या काळजा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. हेलो मिस्तेर कसो दिसता न्ही? जें कितें मनशाच्या भितर वेता तें मनशाक मेळयना, बदलाक जें कितें मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. हो एक चॅलेंजींग संदेश आसूं दी. हांगासर जेजू स्पश्ट करता की देव आमच्या रिती रिवाजी मुखांतर, आचरण मुखांतर इम्प्रेस जायना. ताचें मन संतुश्ट आमी करूंक जायना, बदलाक देव आमचें काळीज पळयता. आनी आज लूट्सची मोरी हें स्मरण आमी आचरण करतना हो संदेश आमी खऱ्यान समजूंक सुलभ जाता. तर आतां ह्यो मुळाव्यो चिंतना मोतीन दवरून आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. जेजूच्या काळार
हे जुदेव आसले पळय ते जायते रिती निती पाळताले, प्रत्येक जावन नितळ्या विशयेंत. ताका आमी इंग्लिशांत प्युरिटी लॉस म्हणटा आमी. सो हात धुवंक आसले, आयदनां धुवंक आसलीं आनी थोडीं खाणां खावंक नजो आसली. ते कालच्या वांजलांती आमी समजून घेतलां. ते कशें आयदनां धुतालीं, कशें जेवच्या पयलें हात पांय धुताले, हें सकड कालच्या वाचपांती आमकां आयकूंक मेळ्ळां. आतां हे सकड रुली रेग्रो आनी संप्रदाय मुळाव्यान बरे आसले. एका रितीन शिस्त शिकयतात, एका रितीन नितळाय विशयेन शिकयतात, एका लेकान भलायकी सांबाळचे विशयेन शिकयतात, सांगतच पवित्र जिणी जिवोवचे विशयेन ती एका रितीन शिकोवन दितात. पूण कितें जालें, वर्सां पाशार जाल्ले बरीच, वेळ उतरलेले बरीच, लोकांन चिंतूंक सुरू केलें की जर हांव हे रिती निती 100% पाळटां तेन्ना हांव भाग्यवान जाता. इफ आय फॉलो रिच्युअल्स आय एम होली. वय, पूण जेजू हें तांचे चिंतापू करेक्ट करता. पळया, खाण कुडीच्या भितर वेता, आमच्या पोटाक वेता न्ही, पूण पातक काळजांतावन भायर येता. आमी आमची आयदनां धुवंक पुरो, आमचे हात धुवंक पुरो, आमची कूड धुवंक पुरो, पूण आमचें काळीज कुसडायेन भरलां जाल्यार आमी नितळ जाता गे. भायल्यान कितलें धुल्यारी आमी तीच कुसडाय भितर आमचे थंय आसता म्हूण जेजू आमकां स्पश्ट सांगता. पळोवन न्ही भयणीनो, आमच्या काळारी आज जायते असले धार्मीक धुवचेच असले रिती आसात. इंग्लिशांत रिलिजियस वॉशिंग म्हणटा. कसले सकड आमी मिसाक वेताव, आमी कॅन्डलां पेटयताव, आमी पुनशेतांक वेताव, आमी यात्रेक पयणांक वेताव, आमी नोवेनां करताव, सकडी बरें. पूण जेजू विचारता, तुजें काळीज नितळ आसा गे, तूं बक्षिताय गे, तूं सत उलयताय गे, तूं तुजो राग कंट्रोल करताय गे, तूं खबरो करचें गॉसिप करचें रावयताय गे. भोव न्ही भयणीनो, सदां मिसाक वेच्या व्यक्तीतय एक कुसडायेचें काळीज आसूंक साध्य आसा. बारीच चॅलेंजींग उतर जेजूचें. आतां कसली सकड कुसडाय आमचे थंय बरोवन आसूंक साध्य आसा हाचे विशयंत जेजू आयच्या वांजलांत एक लिस्ट दिता. तुमचे मुखार परत्यान वाचता. खोट्यो आलोचनो, प्रद्वाळ, अनैतीक संबंध, सोरी, खुणू, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बासकळपण, मोसोरू, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. evil thoughts, lust, greed, jealousy, pride, deceit, slander. आता हांगा आमी एक विशय चिंतिचे. सक्कडी भितर तावन भायर येवच्यो संगती ह्यो आमच्या शेजारांतावन न्ही, समाजांतावन न्ही, कुटुंबांतावन न्ही, बगार आमचेच तावन भायर येवच्यो संगती. जायते फावटी आमी कितें करता, हेरांक सुखीदार करूंक प्रयत्न करता. म्हज्या न्हवऱ्यान म्हाका रागडयलो, म्हज्या व्हंकलेन म्हाका तुकलायलें, ताणें रागडयलो, हाणें कारण जालो, आनी म्हज्या भुरग्यांतावन म्हाका स्ट्रेस मेळ्ळें, म्हज्या कामाचें प्रेशर चड आसा. पूण जेजू म्हणटा ना, त्या हरएकाची बी आसा पळय, सीड, ते येदळूच तुज्या काळजांत आसा. ते संदर्भ जे कितें तुज्या काळजा भितर आसा ते भायल्यान व्यक्त करता. द सीड वॉज ऑलरेडी इन युअर हार्ट. सिच्युएशन्स ओनली रिवील इट. रागाचे जावं दी, जिद्दाचे जावं दी, फारीकपणाचे जावं दी, वा स्ट्रेसाचे जावं दी, फारीकपणाचे जावं दी, खंयचेय ते बी येदळूच तुज्या काळजांत आसलें. पूण ती घडी आसा पळय, तें घडीत आसा पळय, तें तुजें हार्ट ऑपरेशन करून दाखयता तूं भितर कसलो मनीस गे म्हणून. भोव न्ही भयणीनो, क्रिस्ती जिवीत
दुसऱ्यांक कंट्रोल करचे विशय नाही. बघा रे, आमकां कन्वर्ट करचे विशय. जैते पडे आमी चिंतचे आसा हेरां आमच्या पातकाक कारण म्हूण, हेरां आमच्या वायट सवयेक कारण म्हूण. ना, हेरां कारण न्ही, बगार हांवूंच कारण. क्रिस्ती जिवीत दुसऱ्यांक कंट्रोल करचे विशय न्ही, बगार आमकां कन्वर्ट करचे विशय. त्या देखून आमच्या जिविताचो व्हडलो वैर भायर ना, बदलाक तो आमचे भितर आसा. लुट्साक तुमी गेल्यात जाल्यार खंडी जावन यात्रेक पयना गेल्ल्यांक तुमकां असो अनुभव आसा. जायतीं जाणां थंयसर कुडीच्या मोतीच्या पिडेक लागून बरी भलायकी जोडूंक थंयसर येतात. आनी असल्या संदर्भार तांच्या कुडीच्या मोतीच्या पिडेच्या की ताच्या की वर्ती पिडा आसा म्हूण ते वळखून घेतात, वा थंयसर तांकां एका रितीची जाणवाय मेळटा. कसले ते बोगसाणें ना आसचें, राग आसचो, मोसोर आसचो, एका ना एका वायट सवयाक एडिक्ट जावन आसचें. आनी मोरी कितें करता तांकां तांचें काळीज बदलूंक आदार दिता, काळीज बदलूंक आदार दिता. त्या देखून थंयसर कितें जाता, आजापां जातात, भलायकी बरी मेळटा. सो भलायकी केवळ कुडीची मात्र न्ही, काळजाची भलायकी बरी जाता. देखून आपापींच कुडीची भलायकी बरी जाता. आज आमी लुट्साची मोरी हिचें स्मरण करता. मोरी एक निष्कळंक काळजाची, नितळ काळजाची, नितळ निर्मळ काळजाची. बडवो तिका म्हणटा फुल ऑफ ग्रेस, कुरपेन भरलेले. तिचे तें डबल स्टँडर्ड नातल्लें, हिपोक्रिसी नातल्लें, खंयचेंय पातक तिणें लिपोवन दवरून नातलें, तें पातकच नातल्लें. आनी थंयसर उलायवंची पिदायवंची नातल्लें. भायल्यान भितरल्यान एकच ती जावन आसली. आनी ह्या लुट्सांत हर एका लोकाक थंयसर येवच्या यात्रिकांक मोरी आपयता मागण्याक, त्यागाक, सॅक्रिफिसाक, दंडोवणेक आनी जिणी बदलापाक. मेरी कॉल्ड पीपल टू प्रेयर, पेनेन्स, कन्वर्शन. केवळ आजापा खातीर न्ही, ती म्हणाली जिणी बदला, जिवीत बदलुया. देवा थंय पाटी परता. रिपेंट, चेंज, रिटर्न टू गॉड. कितें म्हळ्यार आमची भायली भलायकी मेळची आमकां ती टेम्पररी. पवित्रपण नासतना, काळीज नितळ नासतना आमी कितली भलायकी जोडल्यारय ती टेम्पररी. पवित्रपणाची जिणी मात्र आमकां शाश्वीत शांती आनी भलायकी हाडून दिता. तर मग भाऊ आनी भयणीनो, 3 संदेश आमी घेवया, प्रॅक्टिकल स्टेप्स. कितें ते? आमचे काळीज आमी हर एका दिसा टेस्ट करूंक जाय. न्हिदच्या पयलें आमकांच आमी विचारया, आज म्हज्या काळजांतावन कितें भायर आयलें? राग गी, नासुसणिकाय गी, खबरो करचें गी, दयाळाय गी, कंप्लेंट गी, दिनवासनी गी. कितें म्हळ्यार जे कितें म्हजीं उतरां आसात पळया तें म्हजें काळीज दाखयता, वा म्हजीं उतरां म्हजें काळीज प्रतिनिधित्व करता. म्हजीं उतरां म्हज्या काळजाक धरलो आरसो जाता. युअर वर्ड्स रिवील युअर हार्ट. दुसरें, क्लीन द इनसायड फर्स्ट. भितरल्यान पयलें नितळ करूंक प्रयत्न करया. आमी घर क्लीन करता, आमची वेहिकलां क्लीन करता, आयदनां क्लीन करता, आमचे मोबायल क्लीन करता, आमची वस्त्रां क्लीन करता, पूण आमचें काळीज क्लीन करतावे. काळीज क्लीन करचें कशें? कुमसाराचो सक्रामेंत. कुमसाराचो सक्रामेंत. मागणें, हार्ट क्लीन करची आनी एक रीत. बोगसाणें, हार्ट क्लीन करची आनी एक रीत. हाचे विणें आमचें काळीज धुवरान, धुळीन आनी गोबरान भरता. आखरीक केवळ भायली बेसांवां मात्र मागची नाका, बदलाक भितरलें भलायकी आमी मागया.
आज मोरये लागीं आमी मागोंक पुरो. मोरये, म्हाका बरें काम दी, म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वाद दी, म्हाका बरी भलायकी दी. बरें, ताची सांगत आमी मागोंक जाय. देवा, म्हजो राग गूण कर, म्हजो अहंकार पयस कर, म्हजें तें असो मोसोर काडून उडय. म्हाका वायट सवय तें आसच्या त्या ओडण्यांतावन म्हाका सुटका दी. हें जावन आसा रियल मागणें. वय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुमी वडिलां आसात हांगासर हो नियाळ आयकुचो. तुमच्या भुरग्यांक तांचें काळीज नितळ करूंक शिकया. शर्मा मुखांतर न्ही, बदलाक तुमच्या देखी मुखान. जर आमचें घर केदाळें गालाट्याचें, फटी मारचें, रागाचें, खबरो करचें एक बिडार जाता जाल्यार आमचीं भुरगीं तेंच कॉपी करतलीं. ताच्या बदलाक आमचें घर एक लुट्स करया. लुट्स म्हळ्यार भलायकेचें, सोडवणेचें सुटकेचो जागो. लुट्साक गेल्यात जाल्यार थंयसर एक ग्रोट्टो आसा आनी थंयसर उदक वाळटा. लोक थंयसर आपणाकच धुवन घेता. आतां थंयसर त्या तळ्याक देवोंक सोडनात, बदलाक बोतलीन उदक भरून हाडूंक दितात. तुमकां भोवन आनी भयणीनो, आमचें काळीज जावन आसा रियल ग्रोट्टो. आनी थंयसर वाळचें उदक खंयचें कुरपेचें. आनी थंयसर जावचें बरेंपण खंयचें जिणी बदलपाचें. जेजू आज म्हणटा, तुमचें काळीज म्हाका दिया, हांव तें क्लीन करता, हांव तें नितळ करता, हांव ताका भलायकी दिता आनी हांव तें म्हज्या कुरपेन भरतां. लुट्साचे माये, सर्व नितळायेचे माये आमचे खातीर माग. पवित्रपणाचो मोग करूंक आमकां शिकय, पातकाचो द्वेश करूंक आमकां शिकय आनी देवाच्या कुरपेचेर भरवसूंक आमकां शिकय. आमची काळजां नितळ जावं दीत, आमची जिणी प्रामाणीक जावं दी आनी आमचो भावार्थ वास्तवीक जावं दी. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना आमचे थंय एक नितळ काळीज आसा तेन्ना आमची उतरां बरीं जातात, जाणवायेन भरतात आनी आमचें जिवीत पवित्रपणान भरता. केन्ना आमी आमचें जिवीत देवाक समर्पिता तेन्ना तो आमची उतरां, आमची उलोवणें, आमचीं चिंतनां आनी आमच्यो करण्यो रुपीत करता. एक काळीज देवाच्या धर्मशास्त्रांत रंबलेलें आसा. तातूंत त्या काळजाक मेळटा उजवाड, मार्गदर्शन. तर आमचें काळीज देवाच्या उतरांचेर रमून दवरून आतां हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. नितिवंताच्या तोंडान गळतात जन्वायेचीं उतरां. नितिवंताच्या तोंडांत गळटात जन्वयाचीं उतरां. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड, ताचेर विश्वास दवर, तोच तो सेलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांताच्या उजवाडा परी, तुजें नितिवंतपण दनपाराच्या वता परी परजळशें करतलो. नितिवंताच्या तोंडांत गळटात जन्वयाचीं उतरां. नितिवंताच्या तोंडान गळटात जन्वायेचीं उतरां. ताचे जिबेर आसात फकत सत. आपल्या देवाचें धर्मशास्त्र ताच्या काळजांत आसता, तो केदींच निसरून पडना. नितिवंताच्या तोंडांत गळटात जन्वयाचीं उतरां. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजा आकांताच्या वेळा तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मनाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नितिवंताच्या तोंडांत गळटात जन्वयाचीं उतरां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक लुट्स सायबिणीच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयतां. आदल्या वर्सा हांगासर ह्या पवित्र जाग्याक वचूंक म्हाका एक भाग मेळ्ळें.
विशेष अनुभवतो थंयसर लोकांचो भावार्थी पळोवन आमकांय एका रितीचो आमचो भावार्थी जिवाडलो. लुट्स माय तुमकां समेस्तांक आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन दी, तिचें बेसांव तुमकां आसूं दी म्हूण आमी मागता. त्या सांगता आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर पीटर डेसा कर्मेलीत, फेलिक्स अल्मेडा छत्तीसगड, जेसन डिसोजा वामंजूर आतां कुवेट तावन, ग्रेसी रोड्रिगस बेळतंगडी तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. ग्रेसी रोड्रिगसाक बंगराळो जुबले वाज गोल्डन जुबिली, कंग्रॅच्युलेशन्स, गॉड ब्लेस यू. एंटनी आनी एग्नेस डिसोजा गोंयांत तावन, ग्लोरिया आनी आयन लस्रादो मंगळूर तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शबासकी तुमकां तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन इजबेल मेंडोन्सा मुद्रंगडी, ऑजवर्ल्ड रोड्रिगस जेप्पो मंगळूर देवदीन जाल्यार हांकां सर्वीस फॉर देव ससनीक विशय फावो करूं म्हणून आमचें मागणें. अनिल फर्नांडीस किरें आतां कुवेट तावन धन्य देवाक अर्गां दितना आमी आमचेर वतिल्ल्या सोर बेसांवा खातीर ताका दिन वासुया. भाऊ आनी भयणीनो, ह्याच एप्रिलाच्या 13 तारखेतावन 25 तारखे म्हणसर इस्रायलाच्या पवित्र जाग्यांक जेजू जल्मोवन वाडोवन सुवार्ता प्रगट केल्ल्या तशेंच आखरेक मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या भाग्यवन जाग्यांक एक यात्रीक पयण आसा. आमी कर्मेलीत याजक त्या पयणार तुमकां सांगात दितले. हांव सदां मीस आसतलें, त्या जाग्यांचें विवरण आसतलें, बायबलाचें शिकवण आमी तुमकां दितले. हांव तुमी बेगीनच तुमचीं नांवां आमचे संगी दखल करची. एकल्याक कर्सा बाबतीं 1,79,000 जाता. हो कर्स कोडयाळ तावन कोडयाळ म्हणसर दुसरो खंयचोच कर्स आसचो ना. 3 पोटे जेवण आसतलें, सकाळीं ब्रेकफास्ट, दनपारां आनी सांजेर जेवण. आनी कोडयाळ तावन कोडयाळ म्हणसर हो कर्स आटापता. दुसरो खंयचोच कर्स तुमकां आसचो ना. त्या देखून तुमचीं नांवां बेगीनच म्हज्या नंबराक व्हॉट्सअप करा. 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं.